गोंयच्या दर्यादेगांचेर बुडून मरपी ट्युरिस्टांचो आंकडो वाडत आसा. आशव्या दर्यांत न्हांवपाक गेल्लो दिल्लीचो 60 वर्सां पिरायेचो ट्युरिस्ट बुडलो. मजगती आंदोलक लायफगार्डांक बरोबर घेवन तांकां तेंको दिवपी एक्टिविस्ट कळंगूटचो आमदार मंत्री मायकलाक मेळ्ळे. एक्टिविस्ट म्हणटा दृश्टीची सर्वीस सारकी ना, गोंय ड्रावनिंग कॅपिटल जाला. तशें तर आमी लिगल सायड पळय, ह्या दृश्टी कंपनीन जे जे 5 वर्सां पयलीं जो कॉन्ट्रॅक्ट त्यांनी सायन केल्लो त्या कॉन्ट्रॅक्टान तेणी टर्म्स एंड कंडिशनाक एग्री जाल्ले आसा आनी ज्याच्या खातीर गव्हर्मेंट तांकां इतले करोडांनी रुपया फारीक करतात ते टर्म्स एंड कंडिशन तांणी कांयच फुलफील करूंक ना. तशें लिगली पळयत जाल्यार त्या बेजिसाचेर आनी तेतूर क्लॉजूय आसा त्या कॉन्ट्रॅक्टान, जर ती टर्म्स एंड कंडिशन फुलफील करूंक शकना government can any time terminate this contract. तरी आसतना सरकार ते करिना आनी तांकां एक्सटेन्शन दिता, म्हणजे हितूर ते पर्सेंटेजीचो डायरेक्ट इश्यू आसा आनी हे पर्सेंटेज आसा ती ह्या मिनिस्टरांक वयता. आमचो स्ट्रायक गेली आतां 2.5 म्हयने ताका जायत येयल्लेले आसा. ह्या 2.5 म्हयन्यान कितलेशेच म्हळ्यार 2-3 डझन जवळ जवळ जे आसा पळय जे ट्युरिस्ट पर्यटक आसा ते बुडून मेल्लेले आसा. सरकार करोडो रुपयो हे जाहिरातीचेर ओगडायतात. करोडो रुपया आसा जे मंत्री आनी मिनिस्टर आनी डायरेक्टर आसा पळय तेंचे फॉरेन टूर्स जे आसा आनी तेंच्या बायलांचे फॉरेन ट्युरिस्ट आसा पळय ते करच्यासाठी धाडटात आनी ते वतना सांगता की आमी बीच आसा पळय आनी ट्युरिजम जे आसा ते डेव्हलप करतले म्हणून. पण ट्युरिजम डेव्हलपमेंटाच्या नांवान जाहिरात करप आनी इन्व्हिटेशन दिवप to the world at a large आनी जगभराचे जे आसा पळय ते पर्यटक आपल्या कडेन खेचून हाडप आनी हांगासर येयल्या नंतर ह्या पर्यटकांक समज तांकां अशें बुचकळोन बुचकळोन समज समज जर तांकां जे बुडून बुडून जर मारता जाल्यार गोंय सरकारचो जो ह्युमन रायट्स आसा पळय जे ट्रॅकाच्या संदर्भात Goa is on the black list of a human rights violation एक आसा आनी दुसरी the entire state of Goa has become a drowning capital. हे जे आसा पळय हांगासर बुडून मरपाची जी आसा एक राजधानी जाल्ली आसा. लायफ गार्डांची मुख्यमंत्र्यांबरोबर मिटींग जावची म्हूण यत्न करता, हो प्रश्न बेगीन सुटूंक जाय. I will talk to the CM and fix a meeting along with the affected जे तेंचे 6 जाण आनी आमी गव्हर्मेंट म्हणून डायरेक्टर ट्युरिजम आसूं, मिनिस्टर ट्युरिजम आसूं, CM आसूं, कोस्टल बेल्टाचे आमदार आसूं, अशें बसोन ती तांकां सजमावपाची गरज आसा. They are also thinking about their long run. Like आमी आयज दृश्टीन आहा 40 वर्सां नंतर कितें जातलें, तेंची एज 40 जाली, 20 वर्सां काम केली, तांकां दृश्टी म्हणटलें तुमी चला घरा, you are not our permanent employee. So where they are going to go? So all those things are there and assurances तांकां मेळपाक जाय, either from the company, any new the company which is right now doing the job, or from the government side. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आणि श्याम सुंदर फट्टे.